Speaker sir, any employee to take anybody, because the business is set up to do business, so to taking somebody on board, he will see the profitability of his company. आणि खंय तरी लोक जो ताका सहाय मेवता तो घेवपाक कळटले. हांव म्हणटा की गोंयान गोंयकार भावा भयणी जे आसा हे सहाय मेवता सहाय मेवना हे हेजेर उलयना. पूण आज जेन्ना खंयचे जर तुमकां कंपनीन पळोवपाक गेले जाल्यार ताका जशें म्हजे कलीग उलयल्या की खंय तरी गोंयकार घेयना. मातसो हे कित्याक घेयना हेजी स्टडी पयलीं करूंक पडटलें. गोंयान फॅक्टरी आसा आनी गोंयान ह्यो लोकांक कित्याक कामाक घेयना हें म्हाका दिसता लेबर डिपार्टमेंटान पयलीं करूंक पडटलें. बाबा हे तुजे एम्प्लॉई हे डायरेक्ट एम्प्लॉई अंडर कंपनी घेतलेले आहा तुवें, हे तुवें अंडर कॉन्ट्रॅक्टर घेतलेले आसा, हे अंडर कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेले आसा. हेजे जर स्टडी केसी केल्यो जाल्यार वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेटीन म्हाका दिसता बेस्ट स्टडी केस. सिप्ला जशे फॅक्टरी थंय 7 प्लांट आसा, बाकीचे खुबशे आसा. हे 2-3 जर घेतल्यो म्हाका दिसता वी वील हॅव टू हॅव अ कन्क्लुजन. हांवें जे पयलां स्पिकर सर हांव आज सरकाराक म्हणून हाडटा की लोकांक जेंकां ते आपणाचो फायदो पळयता ते तांकां 12 वरां काम करता ओटी दिता स्पिकर सर. आतां ओटी दिवंक पडटा दिता, पूण तेंचे स्केल जी आसा ती लेबर जी रेट आसा ते मिनिमम लेबर रेटीचेर दिता. आनी आमचे गोंयकार भाव भयणाक ती मिनिमम लेबर जी आमची गोंयची आसा ही तांकां परवडना. तांकां बेश्टे शेतान देखून गेले जाल्यार 800 रुपया 900 रुपया दिसाक मेवता. सो म्हाका दिसता होलिस्टिकली वी हॅव टू लूक इन टू इट. आनी जे लोक जे आसा जे एम्प्लॉई आसा तांकां इन्सेंटिवायज हांव परतून रिपीट करता. इन्सेंटिवायज म्हळ्यार कितें हांव म्हणटा फुकट दिनाका. जशें नॉर्मल लोकांक जेन्ना 80% or 75% or 80% लोकांक जर गोंयचे ना जाल्यार तांकां इलेक्ट्रिसिटी बील 4 रुपयान आनी जर ते घेता जाल्यार तांकां इलेक्ट्रिसिटी बील 3 रुपया 50 पैसे. उदकाचें बील जर तांकां घेना जाल्यार तांकां जर 5 रुपया आसा पर युनीट 30 रुपीज पर युनीट आहा हांकां 25 रुपया. अशें करून इन्सेंटिवायज केले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचे लोक आमचे हे कंपनी लावंक शकता आनी तेंचे फुडाकार बरें जावंक शकता. सो हेजे खातीर होलिस्टीक एंगल पळोवचो स्पिकर सर. फाल्यां तुजो बर्थडे सगळ्यांक कट म्हणनाका आमी फाल्यां बर्थडे घेवपाचे तुज्या सगळे. सो म्हजें इतलेंच रिक्वेस्ट आहा की हे होलिस्टिकली सरकारान पळोवचें आनी एक खंय तरी तोडगो काडचो. कित्याक एवरी इयर हेच प्रॉब्लम परतून जाता. सो हेजे फाटल्यान जर करता कित्याक हेजे फाटल्यान केलें म्हाका दिसता एम्प्लॉयर घेतले. कित्याक जे मिनिस्टराक सांगलेलें की जे इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट दिता हे सगळे अक्रॉस द बॉर्डर ना, सिलेक्टेड एरिया आसा, रुरल एरिया आसा आनी खंय आसा, हेका अक्रॉस द एरिया करचे अशी विनंती करता स्पिकर.